4 दीस पयलीं हांगा ओल्ड कलेक्टर बिल्डिंगे कडेन हांगा ही झाडां मारून उडयल्या. हो हांवें आयतारचो पळोवन आयतारा आमच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्माचेर हो इशू घाल्लो की तांच्यांनी आनी आमी म्युन्सिपालिटीक रिक्वेस्ट केल्ले की तो बेगीनच्या बेगीन क्लियर करचें म्हणून. पुणून अजून पर्यंत तांच्यांनी हाजेर कांयच एक्शन घेवना. आमी राविल्ले, आमी तांकां 4 दिसाचो टायमूय दिल्लो. प्रॉब्लम असो जाला की भरपूर मडगांवकाराचे म्हाका फोन आयले तांकां हांगच्यान फुटपाथा वयल्यान चलपाक त्रास जाता. हो फुटपाथ लोकांक खातीर चलपाक केला, झाडां उडोवपा खातीर न्ही. हांगच्यान आतां सध्या स्कुलां चालू जाल्या, हांगच्यान भुरगीं चलतात तांकां हो त्रास जाता. बायलां वतात, सिनियर सिटीजन्स वतात. काल एक डिसेबल मनीस हांगच्यान वतना हांवें व्हिडिओ काडला, तो तुमकां व्हिडिओ हांव धाडटा. आनी आत्तां एक बायल थंय पडपाची, कित्याक तांकां फुटपाथा वयल्यान वचपा जायना म्हूण ते रस्त्या वयल्यान वचचें पडटा. आनी इट इज रिस्क फॉर लायफ मडगांवकारा खातीर. मडगांवकारा खातीरूच न्ही जाल्यार जे लोक मडगांव येतात तांच्याय खातीर, कित्याक हो मेन मार्केट, मेन सिटी, हार्ट ऑफ द सिटी हो इशू आसा. आतां प्रॉब्लम असो आसा की जेन्ना ते आमी तांचे काडनाशिल्ले, आमी ताजे मरान गेले म्युन्सिपालिटीन आनी आमी तांकां सांगलें तुमी काडना जाल्यार आमी काडटा म्हणून. कित्याक तांच्यांनी सांगलें तांचे कडेन गाडी ना, लेबर ना म्हणून कितें सांगताले ते, आमी काडटा म्हणून सांगलें. पूण तांच्यांनी आमकां सांगलें की ते आमीच काडटले, तुमी काडपाची गरज ना म्हणून. हाचो अर्थ तातूंत दिसून येता की तांकां हें काम करपाचें ना आनी आमकांय करपाक दिवपाचें ना. आतां प्रश्न असो येता की हें जें म्युन्सिपालिटी आसा जाका मॉडेल मार्गांवाचो पॅनल म्हणटा, ते मडगांवच्या डिफेक्टर आमदारान ऑर्डिनन्स हाडून हात वयर काडून आपलें पॅनल हाडिल्लें. आतां ह्या पॅनलाच्या हातूंत भितर इनसेन्सिटिव्हिटी दिसून येता लोकां कडेन, तांकां कामूच करपाचें ना. सेम गजाल जाल्ली लास्ट इयर 2024 जुलयान आमी एक अशेंच झाड पडिल्ल्यान थोडीं झाडां जी पडून आख्या 2-3 भुरगीं इंजर्ड जाल्लीं. ताचे खातीर आमी कलेक्टराक एक मेमोरेंडम दिल्लो जुलयान आनी तांकां सांगिल्लें की तें झाड मातशें थंयचें काडून घेवचें म्हणून. पुणून ते तांच्यांनी इमिजिएटली मोस्ट अर्जंट म्हणून मार्क केल्लें PWD. पूण PWDन जेन्ना आमी फॉलोअप केलें तेन्ना आमकां कळ्ळें की मडगांवचो सिनियर पॉलिटिशियन तांकां प्रेशर हाडटा की ते काम करनाका म्हणून. जेन्ना आमी पळोवपाक गेले तेन्ना सायडींतली सगळीं झाडां मारिल्लीं, पूण ही झाडां मारून व्हरू नाशिल्लीं. मागीर ती आमी काडल्या. आतां हातूंत एक गोश्ट दिसून येता की ह्या म्युन्सिपालिटीक मडगांवकारा खातीर काम करपाचें ना. तांकां फक्त आपली जी बेनिफिट्स आसा तांकां मेळटा ताजेच खातीर काम करपाक जाय. दुसरें, आज जर तुमी मडगांव पळयलें, मडगांवची सध्या दुर्दशा जाल्ली आसा. प्रत्येक कडेन गेले पयर पेडा कडेन एक बिल्डिंगेचो पोर्शन कोसळून पडलो. ताज्या मागीर दुसऱ्याच दिसा विदीन 24 आवर्स लता कडलो एका बिल्डिंगेचो पोर्शन कोसळून पडलो. काल परत त्याच बिल्डिंगेचो पोर्शन कोसळून पडलो. आतां इतले तेंप जाले आमी हो अनसेफ बिल्डिंगेचो इशू म्हणटा कितलेशे वर्साच्यान चालू आसा आनी आमी तो काडत आसा. पूण ताजेर कोण काय रिएक्टूय करना, स्टेटमेंटूय दिना आनी एक्शनूय घेनात. आतां प्रॉब्लम असो आसा की आमी आतां लास्ट 2-3 आठवडे जाले तांकां सांगतात की इमिजिएट जे अनसेफ बिल्डिंग आसा ते जाता तितले डेमोलिश करून उडयात म्हणून. इतले पर्यंत जाले की आमी कलेक्टराक पयर एक रिप्रेझेंटेशन बसून दिलें आनी ते रिप्रेझेंटेशनान आमी तांकां सांगलें की सजेशनां दिलीं थोडीं. आनी सजेशनां हांवें म्हजी दिवना, आमी एक्सपर्टा कडेन मेळून तांचे कडल्यान सजेशनां घेवन सगळीं सारकी चिंतून तांकां दिल्लीं. आनी तांकां हेंय सांगिल्लें की समज तांकां जर आमचो ही इम्प्लिमेंट करपाक हेल्प जाय जाल्यार आमी येतले म्हणून. पूण हातूंत कालच्या इन्सिडंटान असो दिसून येता की आमी फक्त पेपराचेर सगळें वाचतात पूण तांच्यांनी एक्शन अजून कांयच घेतिल्लो ना. हांव कलेक्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी हाजेर इमिजिएटली स्टेप घेवपाक जाय. दुसरें, मडगांव सध्याची परिस्थिती चल्ल्या तातूंत भितर मदीं आयकल्लें की मडगांवचो आमदार मास्टर प्लॅनाचेर उलयतालो. मडगांव सध्या मास्टर प्लॅन नाका, मडगांव सध्या जाय रेस्क्यू प्लॅन. आनी दुसरें म्हणटा तें ही पळय झाडां हांगा पडल्या हातूंत दीस इज अ सिंबल ऑफ collapse in administration in the municipality and in the government authorities. हांव पयर चीफ मिनिस्टर आयिल्ले हांगा. चीफ मिनिस्टरांनी कलेक्टरा कडेन मेळून तांच्यांनी सांगिल्लें की बेगीनच्या बेगीन हे अनसेफ बिल्डिंग डेमोलिश करपा खातीर ऑर्डर दियात म्हणून. हांव आतां चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता कित्याक आमच्या आमदाराचेर आनी हे म्युन्सिपालिटी आनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज आसा तांचेर आतां सगळ्या मडगांवकारांनी उदक सोडून दिलां. कळ्ळां की तांकां कांयच काम करपाचें ना म्हणून. हांव मागता आतां चीफ मिनिस्टरा कडेन की तांच्यांनी आतां मडगांव लक्ष घालपाक जाय आनी तांच्यांनी आमकां मडगांवकारांक एक बरो रेस्क्यू प्लॅन करून दिवपाक जाय. आनी हांव म्युन्सिपालिटी कडेन परत एकदां सांगता की हांव तांकां शेनवार म्हणसर टायम दिता. ते जर हे शेनवार म्हणसर क्लियर करना जाल्यार आमी विदावट परमिशन तांचे घेनासतना हांगा आयतारचे मनीस घालून गाडी घालून हे क्लियर करून घेतले. हांव परत एकदां सगळ्यांक चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की तांच्यांनी आमचे सगळे मडगांवकारां खातीर एक बरो रेस्क्यू प्लॅन दिवचो.